भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार जेजूक आज आमी अर्घा दिवया कित्याक ताचे उतर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26. जेजून तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक सर संगती साध्य. मनशाक ते असाध्य वय देवाक सर्व संगती साध्य. आज आयचो दीस चलोवंक आनी आयची आमी हाता घाल्लें काम पोंता पावू देवाक सर संगती साध्य. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरया. ताचेर विस्वास दवरया. आमचो सगळो हुस्को आमची इराराय आमची बेजाराय संपूर्ण आमी सोमेच्या हातांत समर्पण दिवया. जेजून तांचेर दिश्ट लावन जण एकल्याचे दिश्ट लावन जेजून म्हणूंक लागलो की मनशाक असाध्य वय देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसा. त्या खातीर म्हणजे मोगाचे न्हू आज जण एकल्याचेर ताची दिश्ट आज ताणें लायलेली आसा. जावफ्रो तुमी चिंता जावफ्रो आमच्यान जायना. आज खंयचें काम हाता गेल्यार आमच्यान जायना. आज ते जेजूचेर पातयेणी दवरया. जेजूचेर संपूर्ण भरोसो दवरया. आज देवाक सर संगती साध्य त्या सोम्याक सर्व संगती साध्य जावन आसात. आमच्या जिवितान वर्ती कामां करूंक एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी ते जेजू कडेन मागचे आयचे आसा. आयचो दीस आमी ताच्या हातांत समर्पीत कर म्हणया. सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका वाकणटा. आमी तुका दिनवासता. सोम्या जेजू तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण ह्या सकाळच्या वेळार म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सणांचेर म्हज्या भुरग्यां बाळांचेर हांवें हाता घालच्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या मुखल्या फुडाराचेर सोम्या जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या दैवीक कृपेन आयच्या दिसा म्हाका भर सोम्या. हालेलुया. सकाळच्या वेळार सोम्याक आमी अर्घ दिवया गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया
ताका आमी दिनवास कित्याक आज देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. मनशाक असाध्य, देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसात. वंदित हांव तुका वैसम्या मोगाळिश्टा जेजू वंदित हांव तुका वंदित हांव तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदित हांव तुका बऱ्या गवळ्या जेजू वंदित हांव तुका गवळी बरो तूं आमचो शेड्या मोगान पसो पासवो सरो लाभसो नितळ उदकां जशी शाबी आमकां पावसो जेजू सोमी आमचो मोगाळिश्टा जे वंदित हांव तुका सडवंदर जेजू वंदित हांव तुका ह्या सकाळी 14 सोम्याक अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचेर 2 टेस्टमनी आयकूया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. हांव वालीचे परेरा सावंतवाडीसून उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. सप्टेंबर म्हयन्यांत 18 तारखेक म्हाका कठीण तकली दुखोवन जोर आयलो म्हूण हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें सदांच हांव रिपीट करीत आसली. 2 दिसांनी म्हजो ताप कमी जावन म्हाका बरें दिसलें, पूण हात पांय खूब दुखताले. हांव सदांच जेरिको मागण्यांत भाग घेवन आसली. सकाळीं दनपारां राती हांव मागणें आयकताली आनी मागताली. ह्या मागण्या वरवीं देवान म्हाका पिकोवणी फावो केली म्हूण दोनया देवाक हांव आर्गां दितां. हांव आनी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जोर वचोन म्हाका बरें दिसलें, पूण म्हाज्या ग्रँडमदरचो रिपोर्ट कोरोना पॉझिटिव्ह आयलो आनी उपरांत तिका हॉस्पिटलांत व्हेली आनी तातूंतच ती आमकां सोडून गेली. ह्या आकांताच्या वेळार आमकां घरांत सगल्यांक टेस्ट करूंक लायली. तातूंत म्हजो एकल्याचो रिपोर्ट 1 ऑक्टोबराक कोरोना पॉझिटिव्ह आयलो. म्हजे खातीर माग म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम चॅप्टर 6:8 दिलें. वायट करतल्यांनू पयस सरात सगले, कित्याक सर्वेस्परान म्हजें रुंदन आयकलें. हें हांव सदांच रिपीट करून आसली आनी मागण्यांनी ह्या सायबीण मायेच्या तेर्सांनी सदांच भाग घेताली. देवान म्हाजेर इतली काकूट केली की ताणें म्हाका ह्या 14 दिसांच्या होम क्वॉरंटायनांत कसलो त्रास दिवंक ना आनी आतां हांव बरी आसा. ही सर्व अजापा केल्ल्या दोनया देवाक आर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालुचो म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. आर्गां तुका जेजू. हालेलुया. हांव सायनरा बॉम्बेसावन उलयतां. म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो घोव सौदी कामार आसलो. थंय तेच्या कंपनीच्यानी तेजे हक्कां रिन्यू करूंक ना. त्या देखून म्हज्या घोवाक मस्त टेन्शन जालें आनी ताका हाय प्रेशर आसल्यान तो सीक पडलो. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 120:1 दिलें. हांव तें रिपीट करूनच आसली. ताच्या उपरांत म्हज्या घोवाक थंय हक्कां मारून बऱ्या रितीन तो गांवांक आयलो. आनी तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजो मावळो माव मार्चांत ताका ब्रेन हॅमरेज जालें. हॉस्पिटलाक एडमीट करतना डॉक्टरान म्हणलें ताका 24 hours म्हणून. तो पूण बऱ्यान गूण जावन घरा येयलो. घरा येता ताका डिमेन्शिया सुरू जालें. पूण आमी 3 वरांच्या मागण्यार बसल्या टायमार तोय दिंबेर रावन मागणें करतलो. आतां तो मस्त बरो आसा. त्या देखून आमकां मेळलेल्या सगळ्या ह्या उपकाराक हांव त्या धन्य देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या बऱ्या भलायकी खातीर हांव मागतां. थँक्यू. जाणेकल्या सकाळीच्या वेळार प्रत्येक तरां इजाया प्रवदे पुस्तकां 40 आनी 3:20 वर वळी 1:5 विस्वासान आनी भावार्थान सांगाताळ उसारया. तर आतां जाकोबा तुका रस्तो सर्वेस्पर अशें म्हणटा,
इस्रायला तुका करलो सगळे स्पर्श सांगता बियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला तूं म्हजोस तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या समें आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार केव तुका बुडोवचें ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून बेसोनाय उज्याची चिबो तुजें भस्म करचें ना कित्याक सगळे स्पोर तुजो देव इस्रायल पवित्र देव तुजो सरबंदार इजिप्त हांवें तुज्या सरबणाचें मोल कशें दिलां तुजे बदला इथिओपियानी सेबा दिल्यान तुज्या तुजे दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्राक दिता भियानाका कित्याक हांव तुज्या समें आसा तुज्या संततीक हांव उदय दिता फाटीं हाडटलो आनी अस्तमेंतान हांव तुका एकठांय करतलो परत म्हज्या मोगाच्या रंगाची 2 टेस्टमनी आयकुया ह्या सकाळच्या वेळार त्या दनयाक अर्घा दिवया कित्याक आज ताका सर्व संगती साध्य जावन आसा कशें ह्या भावभयणी जिवितांत सुमयान अद्भुतां केला की दीस अद्भुतां आमच्या जिवितांत दिसान दीस तो करन आसा. I am Sister Premila from Mangalore. I would like to give testimony of a boy, Samant, who is one of our hostelites' brother, was missing since 27th November. The family was in great distress. Seeing this, I sent a petition to Brother Prakash. Brother assured his prayers and gave the word of God, Psalm 46, 1 and 7 and Micah 7:7. Repeating this word, prayed earnestly. On 2nd December, we got the news that Samant is safe and found in Bangalore. For this, I thank God for His mercy and favor. And also thank Brother Prakash and his team for their valuable prayers. May God bless them and their ministry. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify you, Jesus. For you are all powerful God. Thank you. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मरिना. हांव 4 म्हयने गुरवार आसतना तावन डिवायन मर्सी मागण्यान भाग घेवन आसा. म्हाका 9 म्हयने 9 दीस जातना म्हज्या भुरग्यान फांत्यार तावन मुवमेंट करूंक नातले. 2 परां मुसोर मुवमेंट नातले पळोवन हांव भियेली. ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज करून आमचे पसत मागोवंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनासली. हॉस्पिटलाक वचून टेस्ट करतना सकट नॉर्मल आसलें. दुसऱ्या दिसा म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी क्रिस्तरायाच्या फेस्ता दिसा म्हाका चेरको भुरगो जल्मलो. आमी दोगांय हुशार आसाव. तशेंच ह्या मागण्यान भाग गेल्ल्या दिसा तावन म्हजें तेंय तशेंच म्हज्या कुटुंबान मोस्तू बरेंपण जालां. साबार अजापां घडल्यांत. म्हजो भावार्थ सडला. देखून हांव त्रिएक देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. आमचे पसत दीस रात कळनासतना मागणें करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तशेंच सर्विगारांक हांव देव बरें करूंक म्हणटां. तांकां आपले मिसांव कामून दवरसूंक देव आपली विंचणार आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागतां. अर्गां तुका सुमयान जेजू. होगलाप तुका सुमयान जेजू. स्तुती तुका सुमयान जेजू. ह्या सकाळच्या वेळार मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या मोगाचें. देवाचें उतर म्हणटा जॉब चॅप्टर 22 वर्स 25. जॉबाच्या पुस्तकांत 22वी ओळी 25. सर पदवेदार तुझे भांगार जातालो. सर पदवेदार तुझे भांगार जातालो. म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आमचो देव आमचो भांगार जावन आसतालो. जायते पडे भांगारा खातीर चिंते रावता. आज देवाचें उतर म्हणटा सर पदवेदार तुजो भांगार जातलो. म्हळ्यार तुजें सर्वस्व तुजी आशा कितें आसा तुजो देव तुजी आशा जातलो. जायते पडे आमकां भांगार करचे जायती आशा आसा आनी आज देवाचें उतर म्हणटा तुजो देवच तुजो भांगार जातलो. म्हळ्यार अर्थ तुजी आशाच तुजो देव जातलो. म्हळ्यार देव तुका संपूर्णकायेक व्हरून पावयतलो मुखार आनी तुजे मोलादीक रुपे जातलो. तुजे मोलादीक रुपे तुजो देव जातलो. आज तुजे मोलादीक म्हण खंयची वस्त तूं आज चिंतून आसाय सोदून आसाय ती वस्त तुजे ना जावं फ्रो ती वस्त तुजे पयस जावं फ्रो आज सर पदवीधर देवच तुजे मोलादीक
रुपे जाताले. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पळया दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत एकांत 10वी ते 12वी वेळी म्हणचे घडी पळया म्हणजे मग सलमाव राय जेन्ना देवान ताका राय म्हण नेमक केल्ल्या वेळार तो देवा लागीं मागता, देवा आज हांव तुवें कांयच मागना, ही परसां सोलोवन व्हरूंक. कित्याक आमकां हर एका दिसा आमी देवा लागीं तितलेंच मागूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार सलमाव रायचे मागणें पळया म्हणजे मग तो म्हणटा किंग सोलोमन तो इतलेंच म्हणटा, ही परसां सोलोवन व्हरूंक म्हाका दुसरें कांयच विचारना हांव, म्हाका जाणवाय दी. कितें दी? जाणवाय दी, गिन्यान दी. येदी व्हड परसां म्हज्यान चलोवन व्हरूंक जायना, म्हज्यान चलोवन व्हरूंक जायना. मोयशे पळया इजिप्टा वता आसतना इजिप्टा वच म्हणलो देव, थंयच्यान आसता इस्रायल लोकांक तुवें भायर हाडूंक जाय. मोयशे कितें म्हणटा, देवा तुवें म्हज्या सांगात येवंक जाय, तुजी कृपा म्हाका लाभोंक जाय, तूं म्हज्या सांगात येवंक जाय. म्हज्या म्हाका देव मोयशे सवे आसतो त्या कारणा खातीर हर एकान मोयशेक जैत लाभले. मात्र न्हय, हर एका सुवातेर मोयशे नंदन जाते आयलो. त्या परचेक थंयच्यान भायर काडलो. फारावेच्या मुखार जायती अजापाकान दाखयली. म्हज्या हांगा पळय सलमाव रायाच्या जिवितांत कशें म्हणजे मग तो देवाला इतलेच नम्रतेन देवाला मागता, देवा तुजी परजा चलोवन व्हरूंक म्हाका जाय आसती जाणवाय दी पुरो, दुसरें कांयच मागना. वस्त्यान वाची देखून ह्या लोकांक सोलोवन व्हरूंक म्हाका जाणवाय आनी समजणी दी. म्हाका जाणवाय आनी समजणी दी. आमी हर एक मागूंक जाय, सोम्या आज म्हजे कुटाम चलोवन व्हरूंक म्हाका जाणवाय आनी समजणी दी. म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्याक आज समजून घेवंक म्हाका जाणवाय आनी समजणी दी. हांव खंय काम करता त्या बऱ्या रितीन काम करूंक, त्या बॉसान म्हाका समजून घेवंक, हांवें बॉसाक समजून घेवंक म्हाका समजणी आनी जाणवाय दी. नाजाल्यार आमकां कश्ट पडटा. जायते म्हणटा आमी काम सोडटा. म्हज्या हर एक दिसा आमी खंय काम करता तांचे तर मागोवंक जाय. सोम्या धाड तुजो पवित्र आत्मो तांचेर. आपुरबायची हांगा टेस्टिमनी आसा भाव मरविनाची पळय आयकात. तुका सोम्या जेजू हांव मारवीन राजेश बंटोळ मोगार नाडटा. आज हांव म्हज्या देवाक साक्ष दिवंक आशेता. 26 इवनींग म्हाका पोटान जोर दूख उठलें आनी हांव तें म्हाका दूख म्हज्या हांव सोसूंक जायनासलें. तशें हांव कोडियाल हॉस्पिटलाक गेलो आनी डॉक्टर म्हाका म्हणलें स्कॅनिंग करीचें म्हणून. हांवें स्कॅनिंग केल्या उपरांत रिपोर्टान म्हाका फूड पॉयजन जाला म्हणून सांगलें आनी म्हाका 1 वीकाचें मेडिसीन तांणी दिलें. पूण म्हाका तातूंत चुरी म्हाका दूख म्हजें उणें जावना. आनी डिवायन मर्सीच्या टिमाक हांवें कॉन्टेक्ट केलें आनी तांणी म्हाका इजाया 53 वाक्य 5 देवाचे उतार दिलें. ताचे उपरांत ती म्हाका चुरी उणें दूख उणें जावना. आनी परती दुसरे दिसा परतून हॉस्पिटलाक गेलो आनी तांणी डॉक्टर म्हणलें म्हजें परतून स्कॅनिंग करीचें म्हणून. परतून म्हजें रिपोर्ट नॉर्मल म्हणून आयलें. ताचे उपरांत 2 दिसान परतून हॉस्पिटलाक गेलो. कित्याक म्हणल्यार म्हजें दूख उणें जावना. आनी परतून म्हणलें डॉक्टरांनी तुज्या आर्नीचें स्कॅनिंग करीचें पडटा म्हणून. कित्याक म्हणल्यार म्हजें एक बी मस्त सुजलें आनी म्हाका दूख सोसूंक जायनासलें आनी म्हाका 2 स्टप्पां सोडूंक म्हजें तांव जायनासलें. आनी डॉक्टरान म्हणलो तुज्या रिपोर्टांत एक बी ट्विस्ट जाला आनी ताका ब्लड सर्क्युलेशन जाता ना म्हणून आनी ते बी काडचें पडटा, दुसरें कांय ऑप्शन ना म्हणून. म्हाका कांय करचें मुगोस जावना. म्हजें मायंड फूल ब्लँक जालें. कित्याक म्हळ्यार 1 इयर उपरांत पयलीं हांवें एक विजाक एप्लाय केल्लें आनी ते विजा म्हाका 14 हांव भायर वचूंक आसलो आनी ते हांवें टिकेट काण जाल्लें आनी ते म्हजें विजा फेब्रुवारीच्या 22 एक्सपायर जातालें आनी म्हाका काल करचें गुर्तून नासलें. त्याच घडी हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टेक्ट केलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका सांगलें की देवाचेर पातेन दवरून माग आनी बऱ्या रितीन कुमसार जावं म्हणून सांगलें. त्याच रितीन हांव बऱ्या रितीन कुमसार जालो आनी हांव घरा गेलो आनी दूख म्हजें उणें जावन नासलें. आनी 2-3 दिसान परतून हॉस्पिटलाक गेलो आनी ते रिपोर्ट हांवें दुसरे 3-4 डॉक्टरा कडेन दाखयलें. बट त्या डॉक्टरान म्हाका सांगलें कांय ऑप्शन ना, ते बी काडचें पडटा म्हणून आनी ताका ब्लड सर्क्युलेशन जातात ना म्हणून, तुवें वेगळी ऑपरेशन करचें म्हणून. तशें हांव हॉस्पिटलाक एडमीट जालो आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन सांगलें म्हज्या खातीर मागोवंक आनी ब्रदर प्रकाशान म्हज्या खातीर मागलें आनी म्हाका ECG, ब्लड टेस्ट, युरीन टेस्ट केलें
आनी म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल म्हूण आयिल्ले आनी म्हाका कोरोना टेस्ट म्हूण केलें आनी ताचे रिपोर्ट 3 घंटे उपरांत येता म्हूण सांगलें. तशें इवनींग डॉक्टर येवन म्हणलो आनी तुका फाल्यां सकाळीं आमी ऑपरेशन करता म्हणून. तशें चूड टायम उपरांत डॉक्टर येवन परतून म्हणलो तुजें गाय उणें जाल्ला आनी तुका आतां ऑपरेशन करना, 3 वीक उपरांत ऑपरेशन करता. आनी तो म्हणलो की तुका कोरोना पॉझिटिव्ह आयला, तुवें आतांच डिस्चार्ज करचें पडटा म्हणून. हांवें त्या घडये ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टेक्ट केलें आनी ब्रदर प्रकाश म्हणलो आतां घरा वचूं आनी देवाचेर पातयेन धरून माग म्हणून. हांवें तशें दीस रातून मागणें केलें. म्हाका बेड्डांत देवूंक जायनातलें आनी सोलूंक जातात नातलें आनी दीस रात हांव मागणें केलें आनी देवाचेर पातयेन धरून हांवें मागणें केलें. आनी संजेचे 3 वरां 4 वरांच्या मागण्यांत हांव भागीदार जातालो आनी 1 घंटो हांव दिमपी घालून मागणें करनासलो. आनी 2 दिसां मागीर म्हजें पेन उणें जावन आयलें आनी हांव म्हाका सोलोवंक जालें. आनी तशें हांव फेब्रुवारीच्या 14 सकाळीं खोड्याल जावन म्हाका फ्लायट मारलें आनी त्या फ्लायटांतल्यान हांव बॅरनाक पावला आनी बऱ्या रितीन हांव पावलो आनी म्हाका खंयचेय कसलेंच म्हाका प्रॉब्लम जावना. आनी म्हाका बॅरनांत म्हाका कोरोना टेस्ट केलें आनी त्या कोरोना टेस्टान म्हाका नेगेटीव रिपोर्ट आयलें आनी हांव आतां रुमांत आसा. इतले व्हड म्हजें अजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता आनी देवाचेर पातयेन धरून मागोवंक म्हाका आदार दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावरता. अर्गान तुका सोम्या जेजू, अर्दान तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हालेलुया. कशें ह्या भावाची टेस्टिमनी तुमी आयकलात म्हज्या मोगाचे न्हू. ह्या भावाक जेन्ना ताका पोटान दूख सुरू जालें, डॉक्टर म्हणूंक लागलो की ताका आनी कितें पोटाचे समस्ये. जेन्ना डॉक्टराक गेल्ल्या वेळार ताका हर्नियाचे प्रॉब्लेम म्हणलें. मागीर म्हणलें की ताका दुसरेच प्रॉब्लेम म्हणलें. कशें तें मेन्शन केलें डॉक्टरान ऑपरेशन करचें म्हणलें आनी एक सायडची बी तेची पाड जावन आसली म्हण डॉक्टर ताका मेन्शन केलें. जेन्ना ताणें मागूंक सुरू केलें, मात्र देवाचे उतार कंटिन्यू रिपीट करूंक सुरू केलें. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या दिसा म्हाका उडास आसा की ताका हांवें इतलेंच म्हणलें, आतां तुका घरा वचूंक सांगलां, इतलेंच कर, बोस आपूर बायने कुमसार जा, सुटायन कुमसार जा. आनी भाव बरें सुटायन कुमसार जालो. ताच्या मागीर देवान सगळी वाट्यो ताची उक्ते केल्यो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू भाव बॅरीन पावला. म्हज्या मोगाचे न्हू ज्या दिसान डॉक्टर ऑपरेशन केल्लें जाल्यार आज तो घरा साचे आसते. पळय देवाची मांडा ओळ. त्या खातीर देवाक असाध्य म्हणलें कितें आसता, मनशाक असाध्य, देवाक सर्व संगती साध्य. ह्या भुरग्याचो फुडार देवान बांदून हाडलो. मात्र न्ही, ज्या दिसा त्या सुद्दां ऑपरेशन केल्लें वयसलां आज बेड रेस्ट करना आसा जे आसते आनी देवाक कळीत आसते की ह्या भावाक उदरगते पावयचे म्हणून. जाफरो अडकळ्यो येयल्यो. डॉक्टरान कितें कितें म्हणलें, त्याच डॉक्टर म्हणलें की कांयच प्रॉब्लेम ना, तुका ऑपरेशनची गरज ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे ज्या थारायल्ल्या दिसा तो बॅरीन वचून पावलोस. कित्याक देव विस्वासी आनी काकुळटार, देव मोगाळ हर एकल्याचेर ताची नदर लावन रावता. साल्माची कंटिन्यू करूया आमी. ना तर हे देवड परजेक सोलून व्हरूंक कोण सकत. देवान सलमाक जाप दिली. देवान सलमाक जाप दिली. हे तुज्या मनात असलें देखून, तुजे मनात असले देखून आनी तुवें दन दिरवें आनी मान पैसे ग्रेस कांयच मागू नये. वा तुजो द्वेष करतानाचो जीव वा तुजे पासून लांबावक मागूंक नाय. बगर जे परजेचेर हांवें तुका राय नेमला, जे परजेचेर हांवें तुका राय नेमला, ती परजा सोलून व्हरूंक तुवें जाणवाय आनी समजोणी मागलाय. देखून जाणवाय आनी समजोणी तुका मेळटलीच दितालोच हांव. त्या भायर आतां पळय, त्या भायर हांव तुका दन आनी दिरवे आनी मानी दितालो. हालेलुया. दन दिरवे मात्र अति ग्रेस्त हांव तुका करतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या बसयल्ल्या प्रमाणे देवान साल्माव रायाक अति ग्रेस्त केलो आनी दन दिरवे दिले आनी बरो राय केलो. मात्र न्ही, तशेंच जाणवाय ताचे तरी आसली, कोणा लागीं नासली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा माग्या कशें भाव मरविनाक देवान वायटांतून, कश्टांतून, पिडेंतून निवारण
थारायल्ल्या टायमार बॅरीन वचून पावयले की सेम देव आज आमच्या संगात आसा. ह्या सकाळच्या वेळा सगळे आमची अस्कत काय त्या सुमेच्या हातान समर्पित कर मागया. सुमेची दैवी काकूत, सुमेची दैवी कृपा आमचे देवने चित्र मागया. मात्र न्ही सुमेची सकत आमच्या वळून दी. आयज सुद्दी चलोन व्हरूंक जायशी जाणवाय तो जेजू आमकां फाव करून दी. नाजाल्यार कितें जातलें आमच्या घरांत झगडे झूज इराराय अस्कत काय हर एक दिसा जाणवाय खातीर मागया. जण एकली एक घडी आमी दोळे धांपया, आमचो हात जाताना आमी काळजां दवरया आनी मागया. ह्या सकाळीच्या वेळा मोगाळा बापा आज जेजूच्या नांवान हांवें मागता बापा. आमची अस्कत काय आमचे उणेपण आमची इरारे आमची बेजारी संपूर्ण पयस कर बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां दूर नितळ कर. आयचे दिसा कितल्या लोकांक भायल्या गांवांत वचूंक आसा, कितल्या लोकांक आयची टिकेट आसा, फ्लायट आसा, कितल्या लोकांचो ऑपरेशन आसा, कितल्या लोकांचो हॉस्पिटलांत वेचर आसात आनी चॅकअप करूंक वेचर आसात. तांकां राख आनी सांबाळ बापा. बापा प्रत्येक तरान मागता कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा, कितलीं भुरगीं देदोस्पर जालात आनी कितलीं जाणां पयल्या दिसा कामाक वेते आसात, कितलेय जाणांक आज बँकाचो नोटीस आसा फ्रो लॉन भरूंक आसा तांकां कश्ट आसात बापा. हे सकाळीच्या वेळा हांवें मागता बापा आयचो दीस जण एकलोसो नंदन कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी बरलो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस तुमचो जण एकलोसो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी, बेसांवांनी बरलो जावं दी, कृपेन बरलो जावं दी. कशें तोच देव देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तोच देव आमकां चलोवन व्हरूं दी, राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. आमेन. आनी परत 4 टेस्टिमनी आसा भोव आपुरबायेन आमी आयकुया. जेजूकूच आमी अर्घा दिवया. प्रकाश दादा चिकमोळ जावन हांव म्हजे भुरगे 2 वर्साचे भुरग्याचे साक्ष दिवंक शेता. म्हजे भुरगे शेळ आनी कोंकलीन आनी उस्वास काडूंक जायनासतना हॉस्पिटलाक एडमीट जालें. हॉस्पिटलाक एडमीट करतना ताका निमोनिया आसा म्हणून कळीत जालें. आमी डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक आमचे प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. प्रेयर टिमांनी म्हाका किर्तन 6:2 किर्तन 30:2 हें देवाचें उतर मागण्यान रिपीट करूंक सांगलें. हांव आनी म्हजे पतीन आनी कुटुंबाची ताच्या भलायकी खातीर आनी देवाचें उतर दवरून आमी मागण्या करतात आसल्या. म्हज्या भुरग्याक सांजे मातसो ट्रिटमेंट जावन सांजेर ताका डिस्चार्ज केलें. एकच दिसांनी देवान गूण केले, आपूण गूण केले आनी ते आतां बऱ्याक रितीन खेळून आसा. देवाक अर्गां येता, होगळाप दिता. हालेलुया हालेलुया. तशेंच म्हज्या भुरग्या खातीर मागणें केल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव थँक्यू म्हणटा. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनिता मँगलोर तावन म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या दुवेक नोव्हेंबरांत जोर ताप आनी वॉमिटींग आसलें. डॉक्टराच्या वोका धाडल्यार ताप आनी वॉमिटींग रावनातलें. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचें उतर सिराक 38:9 आनी किर्तन 121:7 रिपीट करन आसलें. क्रमेन रात जाताना ताजो ताप आनी वॉमीट सगळें सारकें जालें आनी त्या टायमार ताका स्कुलाची फर्स्ट सेमिस्टर एग्जाम चलोवन आसली आनी ते दुसऱ्या दिसाच्या एग्जामाक कांय प्रिपेर जावूं नासलें. ते म्हणाले सकाळीं उठून ते म्हणाले हांव एग्जाम बरयना म्हणून. पूण हांव धैर्य दिवन ताका सांगलें तूं एग्जाम बरें, कितें तूं एग्जामाक पयलें प्रिपेर केल्लें आसा तें बरें म्हूण. आनी हांवें ताका ब्रदरान दिल्लें देवाचें उतर जानेवारी 7:7 आनी फिलिपिकाराचें पत्र 4:13 ही दोनी देवाचें उतर बरोवन दिवन एग्जाम हॉलाक वेच्या पयलें रिपीट करून वच, तुजी एग्जाम पेपर इजी येतालें म्हूण सांगलें. देवान इतलें व्हडलें अजाप केलें गी म्हळ्यार इजी पेपर दिवन बरे अंक काडून देवान आशिर्वाद दिलो. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्घ आनी होगलाप दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची वळख सगळ्या संवसाराक विस्तारूंक देवाची कृपा आनी बरी भलायकी भोव जावन दी म्हूण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिल्विया बारेंता न्हू. हांव म्हजी आनी म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक अपेक्षिता. म्हजी आनी म्हज्या घोवाची विजा एक्सपायरी जाल्ली. आमच्या स्पॉन्सरान विजा रिन्यू करिना म्हणून जाप दिल्ली. आमी मागणें करूंक ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी रिपीट करनच आसल्या आनी आतां आमची विजा रिन्यू जावन पासपोर्ट आमच्या हाताक मेळ्ळा. दुसरी साक्ष जावन आसा
म्हाका आनी म्हज्या घोवाक सारकें काम नासलें. म्हज्या घोवाक काम नासतना 1.5 वरां जाल्लें. आतां ताका बरें काम देवान फावो केलां आनी म्हाकाय काम मेळ्ळां. देखून ही दोनी आसर्या केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. सांगत आसा म्हज्या मांयक की आतां बावळो दूख आनी गांठी दूख आसलें तिका दिंबी घालूंक जायनासलें, पूण तिकाय मस्त बरेंपण मेळ्ळां. हे सर आसर्या केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. सांगत आसा ब्रदर प्रकाश टिमाचेर, कुटुंबाचेर, मिनिस्ट्रीचेर आनी सर याजकांचेर सांगत आसा विलोवणी मागणी चलोवन व्हरच्या हर एका भाव भयणीचेर देवाची विस्णार आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. Praise the Lord. Hallelujah. I am Jessie from Mumbai. I want to give a testimony for healing a 3-month-old child named Preetham who was critical and had to be admitted to the ICU. He lost his mother 2 months after his birth and had become weak and was suffering from breathlessness, cold, fever, rashes. Doctors had given up hope and said he had corona and suspected a hole in his heart. I put in my prayer request to Brother Prakash through the chat box and prayed for his healing, claiming the promises from the Word of God. After a month in the hospital, the child showed signs of recovery and doctors said he is now fit and fine. There is no need of any surgery. I praise and thank Jesus for the wonderful miracle. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. A big thank you to Brother Prakash and his team for their prayers. May God bless them abundantly.